जेनिफर मोन्सेरात जी आसली तेणी कितलींशींच वर्सां चड करून फाटले 3-3.5 वर्सां आमचे बरोबर हांसत खेळत काडली. आनीक हे तेज्या कालावधीन आमी पळयलें की एक बरे स्वभावाची, बरे पद्दतीन काम करपी, आपल्या लोकांचे जे अडचणी आसा तेची चिंता करपी, काळजी करपी आनी गोंयचें बी बरेपण आहा पळय न्ही तें सदींच चिंतपी तशें बाय जेनिफर जें आसा पळय न्ही तें आमचे भितर आज ना. इनफॅक्ट अशें मनशाक मरण येवपाक जायना. पूण देवा लागीं कितें म्हणटा तशें कोण कांय सांगूंक शकना आनी त्या मुळे आमी हें सोंसपाक जाय. हांव मागतां की तांची फॅमिली जी आसा तांकां सगळ्यांक बळगें मेळचें. आमचो मोन्सेरात किंवा बाबू लोखंड तेगे पूत तांकां बळगें मेळचें हें दूख सोंसपाक, कारण हें अकस्मात येयलें दूख आसा. आनीक हांव मागतां की बाय जेनिफराच्या आत्म्याक शांती मेळची. तेंचे कार्यकाळ कशे पळयता? म्हणजे बरो सक्सेसफूल आशिल्लो. ते मिनिस्टर आसतना तेन्नाय बीन आनी तेजे उपरांतूय बीन कसल्याच प्रकारचें मनायन दवरता ताणें आपल्या मतदारसंघा खातीर आनी गोंयचे खातीर काम केल्लें आसा. आनी ताका लागून हांव म्हज्या मनाक तरी मानता ताका की एक बरी बायल मनीस, बरी सुस्वभावी बायल मनीस आनी बरें काम करपी बायल.